हॅलो एव्हरीवन अँड वेलकम बॅक अगेन. ल्हान आसतना कितली लेट उठटालीं आमी. आई आमची उठयताली, बाय उठ गो स्कुलाचो टायम जालो, मागीर कामाक वचपाक लागलीं. देन ताज्या मदीं अदून मदून केन्ना ट्युशनाक वचप, खंयच्या क्लासीसाक वचप. तेन्ना एक आपले घरांतले एक पर्सनल अलार्म आसताले जे सतत उठयत रावताले. बट आतां आमी मॉमीज जाल्ल्या कारणान न्हू, जी आमी मोबायलान अलार्म सेट करतात ते न्हू एक टायम येता असो ते मोबायल सेट केल्ल्या अलार्माची सुद्दां गरज पडना. बॉडी अलार्मूच जाता आपुणूच. बिकॉज आतां म्हाज्या बरोबर तर अशें जाता बिकॉज इतली थंडी आसा, हे थंडीन देखून ह्या दिसांनी हांव अलार्म जावच्या 15-20 मिनटां पयलींच उठ्ठा. आनी केन्ना केन्ना जेन्ना जायना कामां बीन करपाक अशें दिसता की नाका आनी मातशी झेम जायी, आयज म्हाका कांयच करपाचें अशें दिसना, तेन्ना न्हू आईची बीन याद येता. कशी आमची आई आमकां उठयताली, स्कुलाक रेडी करताली आनी तोच रुटीन आतां कितलेशेच वर्सां मागीर ऑलमोस्ट आफ्टर 30 इयर्स हांव तो रुटीन फॉलो करतां. आनी आतां हो रुटीन फॉलो करता आसतना सिरियसली कळटा की बिंग अ मॉमी न्हू एवरी डे क्वेश्चन मार्क हो आसता की आयज ब्रेकफास्टाक कितें करूं, आयज जेवणाक कितें करूं. ओके जेवणाचो कितें एक रोस केलो, हुमण केलें जावं, बट आयज तोंडाक कितें करूं, हे सद्दांचेच क्वेश्चन मार्क आसता. बट खरें सांगूं जेन्ना आमी हेतून हॅप्पी आसता न्हू हेंच काम करपाक तेन्ना न्हू खूब बरें दिसता. लायक क्वेश्चन मार्क पासून न्हू तो लायक फूल स्टॉपूय जायना आनी कॉमाय उरना. हॅपिनस आमी म्हणटा न्हू एक्सक्लेमेटरी मार्क आमी यूज करता. एक्सक्लेमेटरी मार्क आमी केन्ना यूज करता, हुर्रे आय एम हॅपी टुडे, युहू एक्सक्लेमेटरी मार्क वी आर गोईंग टू पिकनीक टुडे. एक्चुली हे व्लॉगान हांव तुमकां कांयच ग्रॅमर शिकयना. व्लॉगाचो म्हाजो थंबलायन डिफरंट आसा आनी म्हाजे टॉपीक डिफरंट आसा कित्याक काय म्हणून चिंत्ता. बट स्लोली न्हू फ्रेंड्स हे रुटिनाची म्हाका आतां सिरियसली संवय जाल्ली आसा. आनी केन्ना केन्ना हांव वाजेता, केन्ना केन्ना हांव म्हाज्या घोवाकूय सांगता की आयज म्हाज्यान कांयच जायना. हें चडशें केन्ना जाता नायट टायम. सकाळचें जायना. सकाळचें जाता तितलें 80% हांव फ्रेश आसता आनी म्हाज्यान जाता तितलें हांव फूल 80% दिवन म्हाज्या घरांतलें फूल रुटीन हांव म्हाज्या हातीन करतां. हेल्पींग हँड आसाच ना न्हू, घोव म्हाजो खूब हेल्प करता सकाळीं उठ्ठकूच. चेड्याक पावोवपाचें, मार्केटिंगांतल्यान कितें हाडूंक जाय जाल्यार दूद पॅकेट जावं नाल्यार आनी कितें, म्हाजें कितें शेणलें जाल्यार बाबा म्हाका तें मातशें सोदून दी, हितून म्हाजें हेल्पींग हँड खूब आसा. बट न्हू हो रुटीन फॉलो करता करता आनी तुमच्या बरोबर स्पेशली शेअर करता करता न्हू म्हाका आतां उमेद येवपा लागली की डेली कितें न्यू तुमकां सांगूं, डेली कितें न्यू खबरी करूं तुमच्या बरोबर एंड डेली तुमच्या बरोबर कितें शेअर करूं, कितें कूक करूं, ही एक्सायटमेंट सतत आसता म्हाज्या बरोबर. सो आयच्या म्हाज्या जेवणाच्या प्रिपॅरेशनान न्हू कॉलीफ्लावरची भाजी आसली, वाटाण्याचो रोस आसलो, देन पिक्कल घेतलें एंड पापड भाजले एंड शीत आसलो. बट जेन्ना म्हाजो घोव जेवलो न्हू मे बी हांव म्हणना कित्याक आयज हे दिसांनी तो दीसभर काम करीत आसता, बॅक टू बॅक ताजें काम चालूच आसा. आनी त्या भुकेक लागोन काय खरेंच जेवण म्हाजें टेस्टी जाल्लें बट म्हाकाय बरें लागलें. वाटाण्याचो रोस खूब म्हटल्यार खूब बरो जाल्लो. तुमच्या बरोबर केन्ना तरी शेअर करतलें हांव कशा भाशेन करता बीन तें. एंड जेवणाचें सगळें जाल्लें म्हाजें. आनी हें कित्याक सांगता काय म्हटल्यार बिकॉज आयज जेन्ना घोव जेवलो न्हू दनपारां तेणें खूब म्हटल्यार खूब तारीफ केली. आयज जेवण वॅज आसलें पूण खरेंच बरें लागलें जेवण आनी रोस तर तेणें 2-3 फावटी घेवन बरो जेवलो. तो सांजच्या टायमाक पासून रोस आमकां उरोंक ना. सो सिंपलशी मागीर चपाती केली, भाजी उरलेलीच आसली, ताज्या बरोबर मागीर जेवली. ओके तें जालें लंचाचें. बट ताज्या पयलीं हो जो रुटीन म्हाजो आसा आयज टिफिनीन बाबूक न्हू फ्रुट्स दिले. तो खूब दिसांनी सांगपा लागलो की म्हाका फ्रुट्स दी मम्मा आनी 2 माल्कीस बिस्कीट घातले. माल्कीस बिस्कीट न्हू खावपाक खूब क्रंची आनी ताज्या भितर जें चीज आसता न्हू तें म्हाका खूब लायक. 3 हेजो सेट मेळटा तो हाडूनच दवरता. आफ्टर जेवण जातकूच न्हू कितें तरी गोड खावपाचें कशें दिसता तेन्ना आमी हें खातातूच. सो टिफीन वॉटर बॉटल बीन सगळें पॅक जाल्लें, बॅग बीन सारकी भरलेली हांवें, कंपासान बीन सगळें चॅक केल्लें. हें सद्दांचेंच आसा बट कितें आसा हें सगळें करचें करूंकूच जाय. एंड युनिफॉर्म बीन बाबूक घातलेलो आनी ह्या दिसांनी न्हू थंडी भायर पडटा म्हणून तो येते पुलोवर घालिना बट ताजे फ्रेंड्स घालता म्हणून तो घालून वयता. ताका न्हू गरमी सिरियसली सहन जायना बिकॉज घरान येतकूच ओन्ली तो शॉर्ट्सान आसता, वयर कांयच घालिना. इफ सपोज कोण येयलो न्हू तो बेगीन बेगीन हॉलांतल्यान बॅडरुमान पळटा. एंड खरें तुमकां सांगूं हो जॅकेट लायक पुलोवर घालून तो कसो दीसभर स्कुलान रावता खबर ना. हांवें ताका हेंय विचारलें अरे तुका इतली कसली थंडी लागता, तो म्हणपा लागलो ना मम्मा म्हाजो एक फ्रेंड आसा तो घालून येता म्हणून आपुणूय घालून वयता. म्हटल्यार हें न्हू म्हाका इन वन शॉटान आन्सर मेळोकूच नासलें सिरियसली सांगूं. बट कशें कशें कितें कितें विचारून तेज्या कडल्यान काडून घेतलें तेन्ना म्हाका तें कळ्ळें की हो पुलोवर कित्याक घालता तो.
सो चेड्याचें सगळें जें कितें वायंड अप करपाचें आसलें तें केलें आनी हांव येयलें बेडरुमान सगळें बेड बीन क्लीन दवरपाक. सान मारूनच घेतलेली आनी गोड्ड्यांचें बीन न्हू सकाळीं उठ्ठुकूच तेन्नाच्या तेन्नाच घडयो मारलेल्यो बिकॉज आयज हांव ज्या टायमार उठलें न्हू तेन्नाच म्हाजो चेडो आनी घोव उठलो. सो बेड म्हाका फूल एम्प्टी मेळ्ळली सो तेन्नाच्या तेन्ना हांवें घडयो मारले आनी आतां येवन हांव आतां सगळें तें सारकें सेट करतां. हो जो ड्रेसींग टेबल आसा तो म्हाका सेट करचोच पडटा बिकॉज हेका लागून न्हू सदांच म्हाज्या घोवा कडल्यान तापसाणी मेळटा बिकॉज कित्याक खबर आसा हांव कसो यूज करतां की खंयच्या खंय उडयता आनी वयता. येस आतां येवयात मेन पॉयंटार. आयज मूड ऑफ कित्याक आसा काय म्हटल्यार तुमी व्लॉगान म्हाज्या पयलें आसतलें की आमचें एक माजर आसलें. येस आसलें म्हणटलें हांव एन्ड शी इज नो मोर नाव. एक्चुली तें आपल्या मस्तीन गेलें. तेका आमी सतत सांगतालीं तेका न्हू आमची भाशा फूल कळटाली. तेका सांगतालीं भायर वचनाका म्हणून तरी न्हू हे दिसांनी ते भायरूच भोंवत रावताले. पयलीं तरी सांजच्या टायमाक वयताले ते आमी सांजच्या टायमार सकयल बसता बेश्टी मातशी बसतात आनी हेचे मातशें एक टायम स्पेंड करता त्या टायमार ते सकयल येताले. बट तेन्ना एक आमचो वांगड आसतालो न्हू बट हे दिसांनी न्हू सकाळीं मातशें डोर ओपन केलें मागीर ती भायले वाट धरताले ते. आनी जेन्ना ते भायर वयताले न्हू इवन म्हाज्या घोवान देखून म्हटलें आगो आयज खंय वयता सकाळींच भायर सरलें मिली काय म्हणून माजराक आमचे जाप दिले. बट तेणें जस्ट एक टर्न मारलें आनी मनशा भशेन पयलें तितलेंच आनी ताज्या मागीर ते येवकूच ना. सिरियसली तुमकां सांगू 4 फावटी तरी हांव सकयल गेलें ग्रावंड फ्लोराचेर सोदलें तेका. इवन नेबर्सांकय विचारलें एन्ड खूब सोदलें सगळें जंगला भितर बीन ह्या वाटेन त्या वाटेन पयलें. मागीर लास्टाक हांव टॅरसार वचून पळयता जाल्यार म्हाका वयल्यान दिसलें की पडलेलें आसा. मागीर लागीं वचून पयलें जाल्यार तेका कुत्र्यान न्हू मानीक सारकी घास मारलेली आसली. हांगा 3 सारके म्हटल्यार वायल्ड कुत्रे म्हणूंक शकता. डेंजरस आसा ते दिसपाकूय डेंजरस आसा. तशे कुत्रे येयले हांगा आनी आय डोंट नो बट सिरियसली आतां आमचो सद्याक मूड ऑफ आसा. घर सारकें खाली खाली दिसता बिकॉज ते न्हू आतां खूब हेल्दी जाल्ले आनी आमी ताका न्हू एज अ फॅमिली मेंबर कशें करताले. खंय आमी भायर वयतालीं जाल्यार ते आमकां पळयताले. आमी घरान जर तर एंटर करता दाराचो आवाज देखून आयकून न्हू ते दारा फुड्यान येताले आनी ताजो कांयच त्रास नासलो. सिरियसली कांयच म्हटल्यार कांयच त्रास नासलो. ते टॉयलेटीन वचून आपलें जें कितें टॉयलेट मुतपाचें हागपाचें सगळें ते आपूण टॉयलेटीन करताले. भायर केन्नाच कितें घाण करिनासले आनी सांगता ते कितें त्रासूच दिनासले. आनी तेजें खाणें बीन आतां डबो भर आसा. इवन आमी तेका न्हू ट्रीट देखून हाडलेली. मंथली ग्रॉसरी जेन्ना हाडटा न्हू तेन्ना तेजें एक्स्ट्रा आमी कितें ना कितें हाडून दवरता. एन्ड तेजें आयदन आसा. तेका बाबून न्हू खेळणीं देखून घेतलेली. बरो खेळटालो तो. एन्ड चेडो म्हाजो खूब रडलो. सिरियसली ही वॉज क्वेश्चनींग की ना मम्मा तूं फकाणां करता बट येस तेका सांगचें पडलें की ना बाबू ना तें आतां बिकॉज ताका कुत्र्यांनी अशें मारलें म्हणून स्ट्रीट डॉग आसलें तें आनी ताका इतलो राग येयलो तो रडोन रडोन सांगतालो मम्मा हांव त्या कुत्र्यांक वचोन मारतलो बीन म्हणून. बट हांवें ताका अंडरस्टँड केलें आनी सांगलें डॅड सी तेंच्यांनी वायट केलें म्हणून आपूण वायट करूंक जायना. कुत्र्यांनी जें केलें पळय तेजी शिक्षा तांकां मेळटलें. तो मनीस जावं जनावर जावं. हे युगान कर्म म्हणटा न्हू तें आसा आजुनूय आसा. पयलीं आसलें आनी आजुनूय आसा. कोण कोणाचें वायट करता कोण कोणाचें बेश्टें खाता कोण कोणाचें वायट चिंत्ता तेंचें वायट केन्ना ना केन्ना तरी जातातूच. आनी एवरी वन शूड गेट रेडी. सपोज तुमी कोणाचें वायट केलें किंवां हांवें जावं कोणाचें वायट केलें वायट चिंतलें वायट उलयलें कर्मा हिट्स बॅक. न्हू म्हाका आतां हो टॉपीक चड वायड म्हटल्यार व्हडपाचो ना बिकॉज म्हाजोय खूब मूड ऑफ आसा बिकॉज घरान येतकूच न्हू ताजी एक जाग आसताली. इवन म्हाजो घोव म्हणटालो सपोज तूं जावं किंवां बाबू जावं तुमी आईगेर बीन वयतकूच म्हाका एक वांगड आसतालो तो. बरें दिसतालें कोण तरी आसा आपल्या वर येद्या व्हडल्या घरान. बट आतां मातशें 2-3 दीस याद येतली ना म्हटल्यार ओन्ली नॉट फॉर 2-3 डेज बट सतत याद येत रावताली. कशें आसता मनीस जो आमकां त्रास दिना जो बरो आसता आमच्या बर न्हू तेंची याद येता आनी जो कोण त्रास सपोज तेणें त्रास दिल्लोच आमकां आनी खूब सतयत बीन रावताले जाल्यार आमी म्हणटली आसली की गेलें जाल्यार बरेंच जालें सोड कितलें सतयतालें अशीं आमचीं उतरां आसता आसलीं. बट शी वॉज नॉट लायक डॅट. होपफुली आसूं आय डोंट वॉन्ट टू स्ट्रेस म्हटल्यार नाका म्हाका व्हडपाचें ना तें टॉपीक बट इट्स ओके. सो येस रेडी जालें आनी कामाक वचपाक हांव भायर सरलें एन्ड सगळें डोर दार बीन सगळें बंद केलें बिकॉज कामार बीन वयता आसतना ते आसताले दिसताले. कामा वयल्यान येता आसतना दारा फुड्यान येताले ते एन्ड बरें दिसना सांगता आसतना. खूब म्हटल्यार खूब एटॅचमेंट जाल्ली ताज्या बर. खंय वयतालीं जाल्यार आमी घरा बीन वयतालीं जाल्यार ताका आमी कॅरी करून वयतालीं. केन्नाच ताका एकटें हांगा दवरूंक ना
आनी खंय सपोज ताका डॉक्टरा फुड्यान बीन व्हरपाचें आसलें जाल्यार आमी ताका एक बॅग देखून ऑर्डर केल्ली आनी खुबशे तेजे कांयच कमी करूंक नासलें आनी आय डोंट नो वाय शी लेफ्ट अस. सो इट्स ओके गायज, बॅक टू माय रुटीन. सगळी म्हाजी तयारी बीन जाली आनी कामाक वचपाक भायर सरलें. 5-10 मिनटां आसलीं म्हाका कामार पावपाचें आसलें. ताका लागून सगळें जें कितें लॉक करपाचें आसलें तें लॉक केलें, विंडोज डोर्स एंड ऑल्स, आनी हांव चल्लें म्हाज्या कामाचेर. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, टेक केअर.